देवाचो मोग तुमी चाखला? जर चाकूंक ना, मोगाळ बाबळांनो, आतां आमी 53 ते 56 ह्या स्तोत्राचें शिकप करतले. 53वें स्तोत्र देवूच ना अशें दाखयता. क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसलेल्या पासत तें जावन आसा. हें स्तोत्र 14व्या स्तोत्रा सारकें जावन आसा. आयज पवित्र पुस्तका संबंदी जायते जाण दुबाव घेतात. पूण इश्टांनो, दुबाव दोरी सारकें पवित्र पुस्तकान कांयच ना. कारण तें सगळें पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन बरयल्लें आसा. तर तातूंत आसलेली शिकवण आमी बरे भशेन घेवंक जाय. 14वें स्तोत्र आनी 53वें स्तोत्र सारकेंच अशें जावन आसा. 14व्या स्तोत्रांत यहोवा देव हाचें नांव 4 वेळा तर एलिहीम हें नांव 3 वेळा बरयल्लें आसा. तर 53व्या स्तोत्रांत एलिहीम हें नांव 7 फावटीं बरयल्लें आसा. एलिहीम हें नांव देवाचें जावन आसा. नास्तीक तर देवाक मानून घेवंक तयार नासताले आनी ते देवाक मानूंकूच तयार ना. ते म्हणटात, ह्या संवसारांत देवूच ना. तांचे पासत नर्क तर देवान दवरलेलोच आसा. जो कोण आयज क्रिस्ताक वळखना तो देवाकूय वळखना. क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसलेलो लोक सगळो देवाक केदींच वळखूंक पावचो ना. कारण जर आमी देवाक वळखूंक पळयता तर फकत क्रिस्ताच्या वरवींच आमी वळखूंक शकता. जोहाच्या पयल्या चिटीन दुसऱ्या आविसराच्या 22व्या वळीन क्रिस्त विरोधी कोण आसले ह्या संबंदी सांगलेलें आसा. फोटकिरो कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण जो कोण मानून घेना तोच क्रिस्त विरोधी जावन आसा. बापाक आनी पुताकूय तो मानून घेना. मोगाळ बाबळांनो, आतां आमी 53 ते 56 ह्या स्तोत्राचें शिकप करतले. 53वें स्तोत्र देवूच ना अशें दाखयता. क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसलेल्या पासत तें जावन आसा. हें स्तोत्र 14व्या स्तोत्रा सारकें जावन आसा. आयज पवित्र पुस्तका संबंदी जायते जाण दुबाव घेतात. पूण इश्टांनो, दुबाव दोरी सारकें पवित्र पुस्तकान कांयच ना. कारण तें सगळें पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन बरयल्लें आसा. तर तातूंत आसलेली शिकवण आमी बरे भशेन घेवंक जाय. 14वें स्तोत्र आनी 53वें स्तोत्र सारकेंच अशें जावन आसा. 14व्या स्तोत्रांत यहोवा देव हाचें नांव 4 वेळा तर एलिहीम हें नांव 3 वेळा बरयल्लें आसा. तर 53व्या स्तोत्रांत एलिहीम हें नांव 7 फावटीं बरयल्लें आसा. एलिहीम हें नांव देवाचें जावन आसा. नास्तीक तर देवाक मानून घेवंक तयार नासताले आनी ते देवाक मानूंकूच तयार ना. ते म्हणटात, ह्या संवसारांत देवूच ना. तांचे पासत नर्क तर देवान दवरलेलोच आसा. जो कोण आयज क्रिस्ताक वळखना तो देवाकूय वळखना. क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसलेलो लोक सगळो देवाक केदींच वळखूंक पावचो ना. कारण जर आमी देवाक वळखूंक पळयता तर फकत क्रिस्ताच्या वरवींच आमी वळखूंक शकता. जोहाच्या पयल्या चिटीन दुसऱ्या आविसराच्या 22व्या वळीन क्रिस्त विरोधी कोण आसले ह्या संबंदी सांगलेलें आसा. फोटकिरो कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण जो कोण मानून घेना तोच क्रिस्त विरोधी जावन आसा. बापाक आनी पुताकूय तो मानून घेना. तर मोगाळ बावणानो, आतां आमी 53व्या स्तोत्राची 6वी वळ वाचूया. जायना सावन येवं इस्रायेलाची सोडवण. जेन्ना देव आपले पोरचेक गुलामपणांतली सोडयतालो तेन्ना जाकोब आनंदान मुरगडटलो आनी इस्रायेलाक संतोश भोगतलो. इश्टांनो, आतां 54व्या स्तोत्रांत आमी पळोवया. हें स्तोत्र क्रिस्ताच्या
विरोधाच्या वेळार लोकांनी देवाक मारलेल्या उल्या संबंदी जावन आसा. तर आतां आमी 54व्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 2 वळी वाचूया. तुज्या नांवाच्या पदवेन निवार म्हाका देवा, तुज्या बोळान म्हाका नीत करूं दी. देवा, म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानार घे. दावीद आपणाचो जीव सालवार जावचे पसत सावला पासून पळोवन वेतालो, कारण साऊल दाविदाचो चड द्वेस करतालो आनी त्याच पसत ताणें विश्वासी देवाक उलो मारलेलो आसलो. मोगा इश्टांनो, तुमी केन्ना तरी देवाच्या मोगाचो अनुभव घेतलेलो आसा? इस्रायेलाच्या पवित्र देवाचो अनुभव तुमी घेतलेलो आसा? निमाण्या काळार भाव मदें व्हड गडबड जातली आनी एकामेकाचो ते घात करूंक पळयतले. तेन्नाच आमकां देवाचो उगडास येतलो. ताचे पयलीं आमकां देवाचो उगडास येवचो ना. दाविदाक आतां देवाचो उगडास आयिल्लो आसलो. जरी दावीद देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्लो, तरी पूण दाविदान पातक केलें आनी त्या पातका वरवीं ताचेर दूख आयलें आनी आतां सावलूय ताच्या फाटीक लागलेलो आसलो. जेन्ना साऊल ताच्या फाटीक लागलो तेन्ना तो पळोवन गेलो, कित्याक देवाची भिरांत ताच्या जिवितांत उणी जाली आनी त्याच पासत तो पातक करूंक शकलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जर आमी पातक करीत रावले तर देवाची भिरांत आमच्या काळजांत आसची ना, कारण पातक आनी देव एका सुवातेर केदींच रावंक शकना. 54व्या स्तोत्राच्या 3रे वळीन कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी वाचूया. कित्याक गोरवे मनीस म्हजेर उपरासल्यात, दारूण मनीस म्हजो जीव काडून म्हज्या फाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. दाविदाचो हो अनुभव नवो असो जावन आसलो. आयज जाणें क्रिस्ताक मानून घेतला आनी जाणें क्रिस्ताचो मोग चाखला तांकां हो अनुभव नवो असो न्हय. कारण जेन्ना आमी क्रिस्ताक मानून घेता तेन्नाच आमचेर जायते तरेचें दूख आनी संकश्ट येता. कारण क्रिस्ताक संवसार वळखून घेना, तो क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसा. पूण जेन्ना कोण क्रिस्ताक वळखून घेता तेन्ना संवसार ताच्या विरुद्ध जाता. आनी त्याच पसत मोगाळ भाव भयणीनो, आयज तुमकां दूख आनी त्रास आसा, कारण तुमी क्रिस्तांव आसा देखून. कारण क्रिस्ताक संवसार वळखना तर भावार्थी लोक वळखता. आनी जेन्ना क्रिस्ताक मानून घेतल्या उपरांत सैतान केदींच खुशाल जायना आनी सैतानाची पोरजां तांच्या विरुद्ध आपणाचें झूज चलयता. आनी त्याच पसत आयज जायत्या भावार्थ्यांक दूख आनी त्रास आसा, तरी तांणी भिवपाची गरज ना, कारण हें दूख आनी त्रास सदांकाल तांचे भितर आसचें ना. तर तीं एक दीस देवाच्या सांगता राज चलयतलीं आनी 1000 वर्सां देवाच्या सांगात आसतलीं. तर ह्या संवसारांतले कितले भागी मनीस आमी ते पळयात. आमचे इतले भागी आनी कोणूच मनीस ना. 54वें स्तोत्र 4 ते 7 वळी आतां आमी पळोवया. देव तरी म्हज्या आदाराक येता, परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा. म्हज्या दुस्मनाचें खोटेपण तांच्या माथ्यार पडूं. विश्वासी देवा, तांकां नाच कर. खुशे मनान तुका यत्न उपतलो आनी तुकाच वाखणटलो. सगळ्या म्हज्या तळमळ्यांतलो तुवें म्हाका निवारलो. म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या दुस्मनाचो भस्म केलो. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तका वेल्यान आमकां समजून येता की देवान त्या घातकी मनशा पासून दाविदाक सुटका फावो केली. देवाचे पासत जो कोण दूख सोंसता ताची देव सुटका करतलोच. होच आयज आमचोय विस्वास आसूंक जाय. सोरेस्परान दिल्ल्यो बासावण्यो केदींच फोट जावंक शकना. जेजू क्रिस्तान ताजो पाटलाव करतल्याक फुलांच्या वाटेवेल्यान चलोंक सांगूंक ना, तर तांणी सगळ्या दुखांतल्यान संकश्टांतल्यान वयचें पडटलें हेंच ताणें सांगलेलें आसा. आयज संवसार तुमकां झळटा, संवसारांत तुमकां दूख आनी त्रास आसा, पूण आयज
संवसारांतल्यान ताणें आमकां वेंचून काडलेले आसात. जरी संवसार आमकां जळटा तरी आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसात. जोआच्या शुभ वर्तमानाच्या 16व्या आविसरांत आनी 33व्या ओळीन जेजून कितें म्हटलें तें आतां आमी पळोवया. म्हजे सवें तुमकां सवस्ताय मेळच्याक हांवें तुमकां अशें म्हटलें. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. मोगा इश्टानो, संकश्टाच्या वेळार आमच्या मागण्यांक जाबाब दिणारो तो खरो आनी जिवंत देव जावन आसा. जे कोण ताचेर विस्वास दवरतात ते केदींच लोजेक पडचे ना. आतां आमी 55व्या स्तोत्रांत पळोवया. तर पयले सुवातेर 55व्या स्तोत्राची पयली आनी दुसरी ओळ आमी वाचूया. देवा, म्हजे मागणें आयक, म्हजे विनवणेक फाट करी नाका. म्हाका चीत दी, म्हाका जाप दी. इतल्या हुस्क्या मदें म्हाका थार ना. दाविदाची ही परिस्थिती एकदम दुखेभरीत अशी जावन आसली. ताजेर एका फाटल्यान एक अशीं जायतीं संकश्टां आयिल्लीं आसलीं. आनी ह्याच आकांताच्या वेळार तो सोरेस्पराशी आपणाची मागणी घालतालो. आतां आमी 55व्या स्तोत्राची 3री आनी 4थी ओळ वाचूया. दुस्मनाचो गोरोस आयकून पातक्याची बोब कानार येवन हांव बाबडो कोलकोलतां. म्हज्या माथ्यार घालतात विघ्नां, रागा बरीत जावन पडटात म्हज्या आंगार. म्हजें काळीज कोलकोलता, म्हजेर पडटा मोणाचो आकांत. मोगा बाबळांनो, दाविदाची ही कठीण परिस्थिती समजून घेवप हें सारकें जावन आसा. ताच्या सारको दूख सोंसणारो आनी कोण आसा अशें आमकां दिसतलें. पूण ताच्याहून चड दूख सोंसणारो दोनी खूद जावन आसा. दोनयान तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत दूख सोंसलें. तितलें दूख कोणेनूच केन्ना सोंसूंक ना. आयज ह्या वेळार दाविदाचेर बरेंच दूख आयलेलें आसलें. पूण दावीद आपणाची मागणी सगळी देवा कडेन घालता आनी देवूच ताका ह्या वेळार सुटका फावो करता. तोच देव आयज तुज्या थंय आसा आनी म्हज्या थंय आसा. तो आमची मागणी आयकता, आमकां सदांच तो जाप दिता. पूण मनीस देवा पासून बरोच पयस वेता. ताका देवाचें कांयच पडून वचूंक ना आनी तो पातकान पडटा. जेन्ना पातकान पडटा, दूख त्रास संकट येता, तेन्नाच ताका देवाचो उगडास येता. तर मोगाळ बावळांनो, आतां आमी 55व्या स्तोत्राची 6वी ओळ वाचूया. पारव्याचे पाखठे जर म्हाका दिल्ले आसले तर हांव उडोवन वेतलो आसलों आनी सुस्त रावतलो आसलों. दाविदाचें म्हणणें अशें जावन आसा, जर ताका पाखाटे आयलेले आसले, जर ताका देवान पाखाटे दिल्ले आसले, तर तो ह्या संकश्टा पासून पयस वेतलो आसलो, खंय तरी उडोवन वेतलो आसलो आनी सुस्त रावतलो आसलो. जायते फावटी आमचें आवणें अशेंच जाता. सगले वटेन जेन्ना आमचें संकश्ट येता आनी आमकां सजमना आमी कितें करूंक जाय, तेन्ना थोडे जाण म्हणटा, जीव दिल्यार चड बरें जातलें आसलें. कित्याक म्हूण ह्या संवसारांत देवान म्हाका दवरला. दूख सोंसूंक, त्रास सोंसूंक म्हजो उपेग ह्या संवसारांत कितें आसा? मोगा बाबळांनो, खरेंच जेन्ना दुखान तूं पडटा, त्रासान तूं वेता, तेन्ना देव तुजे वयली नदर काडिना. तुका दिसता की आपणाक कोणूच ना, पूण देव आपणाची नदर तुजेर दवरूनच आसा. तुवें ताका उलो मारूंक जाय, तेन्नाच तो तुका आदाराक पावतलो. आतां आमी 55व्या स्तोत्राची 13वी आनी 14वी ओळ वाचूया. पूण तूं म्हजो बरोबरचो, म्हज्या काळजाचो इश्ट. कितली दाट आमची इश्टागत. मिरवणुकेक आतांत आत घालून देवाच्या घरांत चलतात आमी. म्हाका इश्टानो, जसो हो दाविदाचो अनुभव आसलो, तसो आमच्या जिवितांत जायते फावटी होच अनुभव आमकां आसूंक जाय. आमी देवाच्या मुखार प्रामाणीकपणान येवंक जाय.
देवाची आनी आमची इश्टागत अशीच आसूंक जाय. तेन्नाच आमकां देवाच्या मोगाचो खरो अनुभव फावो जाता. आकंताच्या वेळार जेन्ना आमी देवाक उलो मारता तेन्नाच तो आमकां आयकता. हांव जाणा आयज तुमकां जायतें दूख आसतलें, त्रास आसतले. तुमी व्हडा संकश्टान आसतले. दुखान तुमकां अशें दिसतलें की आपणाक कोणूच ना आनी कोणाचोच आदार आपल्याक ना. पूण तुमी भिवची गरज ना. तुमी देवाचें उतर वाचना, ताच्या उतरा प्रमाणें तुमी चल्ल्यात. देवाची काकूट, देवाचो मोग तुमी चाखला. जर चाखूंक ना जाल्यार तो चाखून पळयात. तुमकां सजमना तुमी खंय वयचें. आयज आमचो दोनी जेजू ख्रिस्त जिवंत आनी खरो देव जावन आसा. तुज्या आनी म्हज्या पासत तो ह्या संवसारांत आयलो आमकां सुटका आनी सोडून दिवचे पासत. आमच्या पातकाचें फारीकपण ताणें दिलें. जर ताणें आपणाचो जिवूच आमचे पासत दिलो तर आमची मागणी तो आयकनासतना रावतलो अशें तुमकां दिसता? ना मोगाळ भाव भयणा, तो आमची मागणी आयकतलोच, कारण आमी ताचीं भुरगीं जावन आसा देखून. आतां 15वी ओळ आमकां कितें सांगता तें आमी पळोवया. मरण ताचेर येवं, जिवेच ते नरकांत पडूं, कित्याक विकोटाय वसता ताच्या घरान, रिगल्या ती ताच्या काळजांत. मोगाळ भाव भयणो, दाविदा सारकेंच आयज कांय लोक अशेच तरेन शिराप दुसऱ्याचेर सोडटात. तर आयज आमी दुसऱ्याचेर शिराप सोडूंक शकना. दोनी जेजू आमकां सांगतात दुस्मनाचो मोग करात. आयज आमकां अशे तरेचे मागणे करची गरज ना, कारण दाविदान त्या वेळार अशे तरेचे मागणे केले. पूण आयज तुजो आनी म्हजो मोग करणारो दोनी देव आपणाचो पूत आमकां दिता आनी आपणाच्या पुता वरवींच ताणें आयज आमकां व्हड संतोश आनी खुशालकाय दिल्ली आसा. जरी आमचेर जायतें दूख आनी त्रास आयले तरी त्या सगळ्या दुखांतल्यान आनी त्रासांतल्यान तोच आमकां निवाडटलो. हो जर विस्वास आनी भावार्थ तुका आसा तर अशे तरेचे मागणे करची गरज ना. देव आपणाच्या भुरग्यांच्या आड आसतलो कोण हें पळयता. देवाची नदर केदींच धांपलेली ना. तो तुका आनी म्हाका एकेच नदरेन पळयता. जसो मनीस पळयता तसो तो पळयना. ताजी काकूट, ताजी दया खूब व्हड जावन आसा. आतां पळोवया 22वे ओळयेन. तुजे हुस्के सोरेस्पराच्या काळजांत घाल, तोच तुका सांबाळटलो. सगुणी मनशाक तो केदींच सोडून दिवचो ना आनी हालूंकूय दिवचो ना. मोगाळ भाव भयणो, तुमी तुमच्या दुस्मनाक देवाच्या मुखार घालूंक जाय. ताजें वायट जावचें म्हणून न्हय. तांकां देवान शांती दिवची, बरें मन दिवचें अशे तरेन आमी मागणी करूंक जाय. जर आमी आमच्या दुस्मनाचें वायट चिंतलें तर तांचें वायट जातलें अशें तुमकां दिसता? ना. जर आमी तांचे पासत मागणें केलें तर तेय देवाचो मोग वळखूंक पावतले. देवाची काकूट, देवाची दया तांकांय फावो जातली. तर आतां आमी पळोवया 56व्या स्तोत्रांत. ह्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 2 वळी आतां आमी वाचुया. देवा, म्हजी काकूट कर. मनीस म्हाका पिडापीड दिताय. दिसभर म्हजेर झगडीं मांडटात, म्हाका पिडापीड दितात. दीस रात म्हजे दुस्मान म्हाका दोगदायतात. इश्टानो, ह्याय वेळार दावीद आपणाच्या त्रासा पासत देवा लागीं विनंती करता. ताच्या दुस्मनाचो बंदोबस्त करूंक तो सांगता. पूण आयज आमकां देवान व्हड काकूट आनी दया दिल्ली आसा.